आम्ही एवटेन राहूया रे बाबा. होय कॅमेरामॅन रिपोर्टर्स आम्ही एवटेन होय आम्ही एवटेन राहा. होय श्याम एवटेन रे. ए सगळे फाटी रे फाटी हो श्याम. अरे बाबा रिपोर्टर्स फाटी आहे मरे. रिपोर्टर्स फाटी आहे मरे. ए बाबा माझं फाटी हो मरे. सगळ्या फाटी आहे मरे. सगळ्या मिळतले. श्याम फाटी रे. मासे बंद करा. वाजोबाचे बंद करा रे. ओके अजेंडा सिंपल आसा. गोंयकारांचो आवाज हो पार्लिमेंटान पावपाक जाय. आमची म्हादय आमकां परती हाडपाक जाय. आमचे एम्प्लॉयमेंट रायट्स आमच्या भुरग्यांक आमकां दिवपाक जाय. आनी गोंयांत जे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट्स येतात कोलब येता हे गोंयच्यान भायर दवरपाक जाय. आनी गोंयकारांचो आवाज म्हणून आमकां पार्लिमेंटान वचून गोंयकारांचे जे समस्या आसा इश्यूज आसा जे अजून मेरेन कोणें मांडूंक ना ते फियरलेसली आमकां पार्लिमेंटान मांडपाक जाय. आमच्या गोंयकारांचो आवाज म्हणून आमकां थंय उलोवपाक जाय. आनी गोंयकारांचो आशिर्वाद घेवन पार्लिमेंटान वचून आमच्या गोंयकारांक एक न्याय दिवपाक जाय. जस्टीस दिवपाक जाय. तर मारगांवचे केन्ना आतां आमी मारगांव वयता. आतां आमचे मारगांवचे नॉमिनेशन आसतलें. हांव मागता सगळ्या मिडिया कडेन की तुमी थंयसरूय येवचे. तुमची टिम्स आसतले मारगांव. सो प्लीज तेंय तुमी कवर करचें. कित्याक आयज जे आमी नॉमिनेशन हांगा फायल केलां आयज हे नॉमिनेशन आमच्या सगळ्या भुरग्यांच्या क्रांतिकारी जे आमचे भुरगे रात दीस वावरता त्यांच्या मेहनतीक लागून आयज आमी ह्या लेवलाचेर आयज पावलेले आसा. आमी हांगा पावलेले आनी हे नॉमिनेशन आयज भितर गेल्लेले आहा. अशें नॉमिनेशन मडगांवूय जातलें. तुमचे कितें मॅनिफेस्टो कितें मेन इश्यूज कितें आमचे हे जे सांगला तुमकां तेच आमची म्हादय आसा. आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंट जॉब्स आसा. आमचे कोलब आसा. मागीर आमचे गोंयची आयडेंटिटी आसा. आमची गोंयची लँड आसा. मागीर आमचे एमपीलाट जे हें येता पळय जे फंड्स येता ते फंड्स युटिलायजेशनाच्या स्कील डेव्हलपमेंटाच्या. सो जितले जे मेन इश्यूज आसा जे गोंयच्या हे सगळे भितर आमी मांडटले. भितर आमचे मायनिंगेचोय विशय जालो. CRZचोय विशय जालो. हे सगळे आमचे भितर आहा. विनेश बाब तुमी एकूच आमदार आहा जिचे कशे तुमी सपोर्ट कशें पळयता आनी कितें आयज आमी नॉमिनेशन भरले आसा. देवाच्या आशिर्वादान जे राखणदार गोंयचे जितले देव आसा तेंचे आमी पयलो आशिर्वाद घेतलो. आनी आयज जसो आमचो मनोज परब जो नॉर्थ गोंयचो आमचो RJPचो उमेदवार आसा जो गांवागांवांनी भोंवलो गांवागांवांनी पावलो लोकांचो विशय घेवन आनी गोंयकारांचो विशय घेवन झुजलो असो आमचो उमेदवार आसा. आनी ह्या उमेदवारान आयज आमची नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. आमकां खूब बरें दिसता कित्याक आमी जेन्ना गांवांनी भोंवता तेन्ना एक बरो रिस्पॉन्स जो आमकां मेळटा. म्हणल्यार एक डिफरंट पद्दतीन म्हणल्यार जे गेले ते इलेक्शनाक वचून मेळना तेज्याकून चड जो आमकां रिस्पॉन्स आतां मेळटा. आनी ही पळोवन म्हाका दिसता निश्चितपणे आमचो मनोज परब जो आसा तो ह्या निवडणुकीक निश्चितपणे निवडून येतलो. आनी पार्लिमेंटान जो आवाज गोंयकारांचो आयज पावना आवाज थंड पडलेलो आसा जावं हे सुशेगाद न्हिदलेले आसा वयता थंय आनी सुशेगाद बसून रावता आनी कांयच म्हणल्यार जे विशय जे गोंयकारांक लागता ते विशय कोणूच घेयना. सो हेका लागून आमचो मनोज परबाक खंय ना खंय आमकां पार्लिमेंटान पावपाक जाय. हांव सगळे गोंयकारां कडेन मागता की सगळे एकवटान फुडें येवया आनी आमचो मनोज परबाक निवडून हाडुया. पळय कितें आहा आयज जे आमी अटी दवरलेले हे अटी सगळे गोंयकारांच्या हिताचेच अटी आसले. आनी हे अटी तांकां डिफिकल्ट कित्याक दिसले आनी ट्रॅप कित्याक दिसले खबर ना. आतां म्हादय काँग्रेस गोंयान म्हणटा आमकां म्हादय खातीर झगडटा म्हादय खातीर झगडत आसा आनी काँग्रेस पार्टी ही म्हादयक लागूनच आसा म्हणून. जाल्यार सिंपल अट नॅशनल मॅनिफेस्टोन म्हादय गोंया खातीर गोंयांक दिवची जी डायवर्ट करची न्हू म्हणून जशी आसा तशी दवरची. हे सिंपल आपल्या मॅनिफेस्टोन घालपाक काँग्रेस पार्टीक जाता कितें. हेचो मिनींग इतलोच आहा की इंडिया अलायन्साक आमची म्हादय कर्नाटकाक विकपाक जाय कित्याक थंयसर चड सीट आसा आनी गोंयांत फक्त 2 सिटां. ते 28 सिटां कशी तरी तांकां मेळोवपाक जाय म्हणून ते म्हादय गोंयांक दिवपाक सोदिना. आनी हेंचें राजकारण हे इंडिया अलायन्साचें जा BJPचें राजकारण जें आहा पळय तें आमच्या जिवनदायिनी आमची लायफलायन जी आसा पळय त्या म्हादयचेर आहा आमच्या आवयचेर आसा. हे आवयचेर राजकारण करपी हे BJP आनी इंडिया अलायन्स आहा जे काँग्रेस आहा पहा हे केन्नाच गोंयकारांक पावचे ना. आमची दुसरी अट सिंपल आसली की गोंयांत जे इल्लिगल बस्ती आहा ते तुमी तुमच्या वचनपत्रान दिया की आमकां जे इल्लिगल मायग्रंटांचे जे बस्ती आसा ते डेमोलिश करतले. आमी म्हटलां इल्लिगल आनी ते सुद्दां कोमदाद लँडाचेर. हेका सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आहा.
आमी आमचो कायदो मागोंक ना. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा. म्हणजे जर तुमी आयज भितर नॉमिनेशन तुमी फायल करता तेन्ना ओथ घेता, संविधानाचें पालन करतले, कायद्याचें पालन करतले जाल्यार कायद्यांचें डेमोलिश करपाक जी ऑर्डर दिल्या सुप्रीम कोर्टान ती पालन करपाक तुमकां सादी शपथ घेवपाक आनी प्रॉमिस करपाक जाता कितें. आनी तिसरें म्हटल्यार तुमी गोंयकार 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 करताय. तुमी सगळें राजकारण तुमचें बस्तींचेर चलता. तुमचे जर हिम्मत आसली जाल्यार तुमी आमकां सांगपाचें आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. आमी म्हटलेलें की आमचें मान्य ना, तुमी सांगा गोंयकार कोण ते. तुम्ही 10 वर्सां 15 वर्सांच्या 5 वर्सांच्यान तुम्ही गोंयकार करतात, तेंच्या कडेन मताची भीक मागपाक वयतात आनी आमकां भिकेक लायता आनी तुमी सांगता गोंय राखतले म्हणून. गोंयकारांक इतलेंच सांगता, ही इंडिया अलायन्स आनी बीजेपी जे आयज सांगता म्हादय राखतले म्हणून, दोगांच्या नॅशनल मॅनिफेस्टोन म्हादय गोंयांक दितले म्हणून खंयसरूच बरोवंक ना. म्हादयचे डायवर्जन स्टॉप करतले म्हणून खंयसरूच बरोवंक ना. सो गोंयकारांनी लक्षांत घेवपाक जाय, सावथ जावं नॉर्थ जावं सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय. जर म्हादय आमची गेली, ऑलरेडी गेल्लेली आहा, आणि जर ती सारखीच गेली जाल्यार कोणाच्याच नळाक उदक येवपाचें ना. ना सावथाच्या तर नॉर्थाच्या. सावथाचे येता ते नॉर्थाक शेअर जातले आनी कोणाकूच उदक लास्टाक पावपाचें ना. ही परिस्थिती ह्या बीजेपीन आनी काँग्रेसीन इतली वर्सां केल्ली आहा. 1989 1989 पासून म्हादयचो विशय आहा. तेन्ना काँग्रेसचे डबल इंजीन असले, आता बीजेपीचे डबल इंजीन आहा. कोणेच म्हादयक लागून काम करूंक ना. हो आमचो डायरेक्ट आरोप आसा. हेंच्यांनी फक्त म्हादयचो सौदा केलो, डिलिंग केली, म्हादयची दलालगिरी केली. आणि ही आमकां जी सौदेगिरी आसा पळय ही आमकां आयज म्हारग पडलेली आसा. आयज फक्त सांगता मॅटर सब ज्युडीस आसा, सब ज्युडीस आसा, सुप्रीम कोर्टान आसा. काँग्रेसचो गव्हर्मेंट आसा, काँग्रेसचो गव्हर्मेंट कर्नाटका आसा, बीजेपीन पाड घातल्यात. हांव म्हणटा काँग्रेसचो गव्हर्मेंट आसा, जी काँग्रेस हांगा सांगता म्हादयक लागून झगडटले. सिंपल तुमी अजून मेरेन काँग्रेसच्या सरकाराक कर्नाटकाच्या एक लेटर, एक मेमोरेंडम करूंक ना. तुमी एक सादी विजीट करूंक ना. तुमी सांगता म्हादय राखतले म्हणून कितले पिशान काडटले. हेच्याय पयलीं तुमी लोकांक पिशान काडले, हेच्याय पयलीं तुमी मतां घेतली आनी बीजेपीक व्हरून विकली, MLA काडून बीजेपीक विकले. आनी आतां तेच षडयंत्र आहा. लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. हे डेमोक्रेसी वाचयता, डेमोक्रेसी वाचयता. अरे पयलीं म्हादय वाचया, मागीर डेमोक्रेसी वाचया. म्हादय ना, उदक ना, डेमोक्रेसी खंय उरतली, कल्चर खंय उरतलो, आयडेंटिटी खंय उरतली, कांयच उरपाचें ना. तुमचे नोकऱ्यो उरपाचो ना, तुजो कोलबूय उरपाचो ना. पयलीं म्हादय वाचया आनी म्हादयचें श्वेतपत्र तुमी जो मेरेन दिना, तुमी जो मेरेन ते हेचेर घालिना, तुमच्या मॅनिफेस्टोचेर घालिना, तो मेरेन लोक तुमकां बिलीव करपाचे ना. सादे 3 अटी ह्या इंडिया अलायन्सान मान्य करूंक ना. बीजेपी तर मान्य करचीच ना, कित्याक तेंच्यांनी तर सोंपयले जा. पूण हे गोंयचे सेव्हियर म्हणणारे आपणाक जे इलेक्शना टायमार आतां जिते जाल्यार 2 वर्सां न्हिदलेले, 2 वर्सां फक्त सेटिंगां करताले. हे जे आयज आसा बीजेपीक आपले MLA काडून विकले, आयज ते सांगता आमी गोंय राखतले. पूण म्हादय खातीर प्रॉमिस एक करपाक शकना. हेच्या वयल्यान इंडिया अलायन्स टोटल एक्सपोज जाल्लेले आहा, टोटल एक्सपोज जाल्लेले. हेंची आज भाशणां आमी म्हादय जागर करता. अरे म्हादय जागर घेवन हांगा गोंयान भोंवन फायदो कितें. सरकार तुमचो मॅनिफेस्टोन घाला. कापास्ताद आसपाक जाय मॅनिफेस्टोन घालपाक. म्हणजे तुमकां लोकांक परत फटोवपाक जाय, परत काडून तुमचे MLA MP आहा ते बीजेपीक व्हरून दिवपाक जाय आनी गोंयकारांक फोंडान घालपाक जाय. इतलेंच ह्या हांचें. दुसरे कार गिरीश पिल्लय जो करतालींचो आहलो तेजे पयर रेट मारली आनी आयज तो बीजेपी. हे काय नवीन ना. बीजेपीक लागून जितले रेड मारता ते मागीर रेड मारल्या उपरांत रोखडेच वॉशिंग मशीन चालू करता, भितरल्यान धुवन काडटा आनी सोमतेच भितर घेता, गोंयान पट्टो घालता. हे बीजेपीचे नवीन कांयच ना. बीजेपीचे हेच चल्लेले. हे जे बीजेपी आयज सांगता मोदी आनी 400 पार म्हणून, 400 पार जाल्यार सगळ्यांक लिडरांक काडून दुसऱ्या पार्टीतले कित्याक घेता. मोदीच्या कुस्तार ना जाल्यार तुमच्या पार्टीच्या कार्यकर्त्यांच्या ना लिडरांच्या कुस्तार तुमकां इलेक्शन जिखपाक जायना म्हणून तुमी आयज दुसऱ्या पार्टीतले मनशांक वॉशिंग मशिनाक घालता आनी तांकां तुमी घेतात. हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की बीजेपीचो कॉन्फिडन्स आहा तो लो जाल्लो आसा. बीजेपीक आपूण जिखतले म्हणून कॉन्फिडन्स ना. ते दुसऱ्यांच्या लिडरांचेर आयज रिलायबल आसा, दुसऱ्यांच्या कार्यकर्त्यांचेर रिलायबल आसा आनी इलेक्शन पावले तरी पूण ते आतां दुसऱ्यांक पार्टीन इंडक्ट करीत आसा. आमी हे लेटराचें स्वागत करता जे आर बिशोपान सांगले की सेक्युलर पार्टीक आनी कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो करपी पार्टीक नो वोट करचे म्हणून. जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही पार्टी अशी आसा जी सेक्युलर आसा. भितर हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम जितले आमचे आहात ते सगळे जाण आमच्या पार्टीन आसा. सगळ्या रिलिजनाक मानून RG पार्टी फुडें वयता. केन्नाच कसलो कम्युनल हेट्रेड आमी स्प्रेड करिना, कसलो वायलन्स आमी स्प्रेड करिना आनी कायद्याचें पालन तर रेव्होल्युशनरी गोवन्सा इतले दुसरो कोणूच करिना.
आमी आयज कायदे शिकयतात, पंचायतीन वचोन कायदे आमी शिकयतात, आयज असेंब्लीन वचोन कायदे आमचो आमदार शिकयतात, आयज कितलीशींच लेटरां आमी कायदो धरून कॉन्स्टिट्यूशन धरून आमी करता, कॉन्स्टिट्यूशन धरून आमी वागता. सो म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक कळालें आहा की कोणाक वोट मारपाचें तें. म्हाका आमी इतलेंच सांगता, हे आर बिशोबान सांगलां तेंकाच लोकांनी तेच पार्टेक वोट करपाक जाय. आनी म्हाका तरी आमकां दिसता की दॅट पार्टी इज आरजी बिकॉज वी फॉलो कॉन्स्टिट्यूशन अँड वी आर व्हेरी मच सेक्युलर. पण मनोज परब तुमची पार्टी एंटी मायग्रंट म्हणे आहात और चर्च तुमकां तितली सपोर्ट एंटी मायग्रंट म्हणून आमची पार्टी ना. आमच्या हितून आमी आमच्या गोंयकारांक लागून बरयल्ले आसा. आयज खंयचीय पार्टी जावं, आयज कर्नाटकान गेल्या कर्नाटका कन्नडिगा खातीर उलयता, गुजरातान गेल्या गुजराती खातीर उलयता, महाराष्ट्रान गेल्या ते महाराष्ट्रीयना खातीर उलयता, बंगालाक गेल्या बंगाली खातीर उलयता. आमी आमच्या गोंयांत जर आमच्या गोंयकारांक लागून उलयता जाल्यार आमी एंटी मायग्रंट जायना. आयज एक मानकुराद आंब्याचो पाटलो घेवन आमी कर्नाटका वचोन विकपाक शकना, आयज गोंयचे बांगडे व्हरोन आमी कारवार व्हरोन विकपाक शकना. आयज सिंपल आसा, प्रत्येकान आप आपलो जागो राखलेलो आसा, आप आपल्या लोकांचे लायव्हलीहूड राखलेले आसा. आमकांय ते राखपाक जाय आनी म्हाका दिसना हितून खंय तरी एंटी मायग्रंट आमकां टॅग पडटा म्हणून. कित्याक आमी फक्त उलयता जाल्यार इलिगेलिटीचेर उलयला. आमी केन्नाच कोण लिगल काम करता, लिगल धंदो करता तेजेर आमी केन्ना आरोप करूंक ना, तेजेर केन्ना आमी कंप्लेंट करूंक ना, तेका आमी केन्ना त्रास करूंक ना. मनोज बाब, तुमचो सिंबॉल बोल दोन्ही कडे गोल पडटले, पडपाकूच जाय. ह्या फावटी दोनूय कडेन गोल पडटले. रिजन सिंपल आसा, नॅशनल पार्टीक लोक विटलेले आसा, नॅशनल पार्टीच्या राजकारणाक विटलेले आसा. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट जी म्हादय जेचेर लोक जगता, जेचेर लोक जगत आसा, ती म्हादयचेर जेन्ना हांगा हे पॉलिटिक्स करता, राजकारण करता आनी नॅशनल लेवलाचेर म्हादय कर्नाटकाक दिवपाक सोदता आनी गोंयान येयलोकूच म्हादयक लागून आपूण झगडटा म्हणून दाखयता पळय, हेचो धडो ह्या फावटी लोक 100% तांकां शिकयता. गोल कोण मारता? गोल आरजी मारतली शुगर. खूप झालं. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.